हॅलो फ्रेंड्स, आता कितले वाजला? टायमिंग 16 झाला. आम्ही ट्रेनिंग येयल्ले 5च्या वचोंक आणि आमकां ती पनवेलाक देंवतली आसली म्हणून आमी ती धरूंक ना. तेज्या उपरांत आमी चिंतले की म्हटलें कावंटरार वचून विचारपाचें. कावंटरार वचून विचारलें आमी की आमकां कळ्ळें मागीर की 8क ट्रेन आहा ती डायरेक्ट ठाणे वयता. सो आमकां ठाण्याक वचपाचें आसा. एक तर लफडी मदींच खंय देंवत आनी मदींच खंय चडोंक मेळोंक ना आनी एक शेणलो एकी कडेन एक शेणलो एकी कडेन जाल्यार जालें मागीर भानगडी. हे आतां कोण कोण होनार आहात बाबा. हो एक हांगा बसला विचारता खंय बायलांची सिटी आसता आनी कितें आसा रिजर्व बिजर्व कितें आसा तो एकदम फॉनार आसा तो. तुका झूम करून दाखयता निजांक बिजांक मेळटा काय विचारता. आनी एक आहा मनीस आमचो पळय हो दुसरो. आमी हे तिग जाण वयता. आजची जर्नी एकदम सॉलीड जातली. आतां पळयता आमी केन्ना येता. ट्रेन येयल्या उपरांत आतां परत एक ब्लॉक करतलो तेन्ना मातशें पळयात तुमी. बरें बरें. जय शिवराय.